बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 51 10 वोळ Psalm 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो थिरत्मो मुजे भितर घाल. वैमोगाचनो आमचो देव आमकां नितळ करता, निर्मळ करता, आमकां पवित्र करता. आज आमी भगवंत लुईस आनी झेली मार्टिन, जेजूचें ल्हान फूल भगवंत तेरेजाची आवय आनी बापय 2015 इस्वेन पापा फ्रांसिसान तांकां दोगांयकी पयले फावटी एका काजारी जोड्याक भगवंत म्हूण पासारलें. आज तांचे सुवें मेळोवन आमकांय देव पवित्र करता म्हणलें वळखोन देवा मुखार आमी येवया, ताका आराधन करया. गावया आमी कन्नडान गीत आराधने आराधने. आराधने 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 आराधने. इह पर सृष्टिसी कापाडुवा देवादि देवनिगे आराधने. इह पर सृष्टिसी कापाडुवा देवादि देवनिगे आराधने. अनुदिन पोषिಸಿ ರಕ್ಷಿಸುವ ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅನುದಿನ ಪೋಷಿಸಿ ರಕ್ಷಿಸುವ ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ताच्या पुता जेसूक आमचे सोडवून धरा आनी पवित्र आत्म्याक एक देवाक आराधन मान आनी महिमा सगळे आमी संगता मेळोवन आज एका मौनान काळजान ताका आराधन करया, मान करया. ताच्या सरपणांत आमी येवया. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಜರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿ ಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಜರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿ ಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. वय बाबा तुन समकां नितळ निर्मळ करचो, तुन समकां पवित्र करचो दे. तुका आराधन केल्ल्या आमकां चड आनी चड तुज्या कृपेन तूं बरोवन
पवित्र करताय ननास वळखोन ते भावार्थान बरोवशान मोगान आमी तुजे मुखार येता तुका आराधन मान आनी महिमा दिता पवित्रज्ञा आमचे मसदरा देवा आमचे सुमे आसा ह्या पवित्र सक्रामेंतान जर आसून आमकां तूं आशीर्वादीत करताय We worship you, we adore you Lord, we glorify you. ಭಕ್ತರ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸುವ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಭಕ್ತರ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸುವ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವ ವರದಾತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವ ವರದಾತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 देव आमकां पवित्र करता आमकां नितळ करता निर्मळ करता भगवंतू लुईस आनी झेली मार्टिन ही दोगां भगवंतू जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेस तांची आवय आनी बापय हांकां दोगांयकी रिलिजियस जावची आशा आसली पूण देवाची खुशी वेगळीच जावन आसली आनी ते समजून दोगांय लग्न जाल्लीं आनी तांकां 9 जाणां भुरगीं आसलीं आनी तांतलीं 5 जाणां धार्मीक जिणेक सरवालीं 4 कार्मेलीत मेळांत आनी एक विजिटेंडायन म्हणल्यार मेळांत तांकां पापा फ्रांसिसान सुमार 2015 इसवेंत थोड्या वर्सां आदीं दोगांयकी सांगाता पयले फावटी एका काजारी जोड्याक सांगाता तांकां सांतीपणाक उबारलें आनी जुलायच्या 12 तारीखेर कित्याक आज जुलायची 12 तारीख जावन आसा आज पवित्र सभा तांकां मान करता कित्याक जुलायची 12 तारीख तांच्या लग्नाचो दीस जावन आसलो देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी आज देव केवल धार्मिकांक वा विशयी सापोवणे आसल्यांक पवित्र मात्र करना हर एकल्यांक तो पवित्र करूंक आशेता आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या आवय बापाय आमच्या भाव भयणीक आज सगळ्या लागीं सरच्या हर एकल्यांक तुका आनी म्हाका तो पवित्र करता तर आज इकडी बोर आमच्या दोळ्यां आमी नंब्या कितली कृपा सुमी आमकां दिवन आसा ताका लागीं सरच्या आमकां ताका आराधन स्तुती करच्या आमकां आज आमच्या कुटुंबां खातीर आज आमच्या मोगाळ भाव भयणी खातीर आज आमच्या आवय बापाय खातीर आज सभार पोवटी गुप्ती आपलें जिवीत जियेतल्या सभार कांयच कसलो सुद्धा बाजो नो पॉप्युलॅरिटी नो पॉम्प बगार तांचें जिवीत सुम्या खातीर हर एकली तांच्या मेसावा प्रकार बेसा प्रकार त्याग सॅक्रिफायस करून जियेतल्या सवार जाणां आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर थंय बरी आमकां कळीत ना सुमेज तां खातीर
आज आमी देवाक अर्गां दिवया. देव आमकां पवित्र करता म्हणलें वळखोन, देव आमकां नितळ करता म्हणलें वळखोन आज देवाची कुशी करून जियोवच्या सुमेस्तां खातीर देवाक अर्गां दिवन आमी संगता गावया. B83 पेज 110. तुका नावाडता येसुम्या तुजी होडवीक हांव गाता. सांगाता मेळोन देवाची स्तुती करया. थाळी बडया. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुझे नाव आकंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये धनिया. तुझे नाव आकंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये धन्या. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. कितलो बरो देवा ताच्या बरेपणाक आज निरंतर घालुया. स्तुती करया. सोबी संसार तुवें रचलोय फुलां फोळांनी नेटयलोय. सोबी संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय. विविध रचना मदलो मनशाक सोबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय. विविध रचना मदलो मनशाक सोबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. निरंतर सुमयाची ओडवी सुमयाची महिमा आमी गाजोवया. आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर मोगाच्या मनशां खातीर जे कितें ताणें केलां आनी तो आजून करून आसा आमकां नितळ निर्मळ आनी आमकां कृपे बरीत करता. ते सुमयाक निरंतर गांधल्या स्तुती करया. म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केले. म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केले. क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनन दिवन वागयले जीवन पावन केले. क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनन दिवन वागयले जीवन पावन केले. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुझे नाव आकंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये धनिया. तुझे नाव आकंता तुझो मोगनी आळता तुका हरसिता ये धन्या. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. तुका नावाडता येसुम्या ओडवीक तुजी गाता. ओडवीक तुजी गाता. ओडवीक तुजी गाता. हालेलुया हालेलुया.
hallelujah, Hallelujah, Lord. hallelujah, Thank you, Lord. Thank you, Jesus. hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hoya sumya kami nawartam, sumya chiudvik, sumya kami महिमा देताम. आज भगवंत लुईस आणि झेली मार्टिन आमकां एक देख जावन आसात. तांकां सांतिपणाक उबारलो पप्पा फ्रांसीस आमकां तांचे मुखान विशेष संदेश दिता. कोणय भगवंत जावयेत, कोणय नितळ निर्मळ जावयेत आणि देव हर एकल्यांक भगवंत करूंक आशेता. हर एकल्यांक नितळ निर्मळ आनी पवित्र करूंक आशेता. केन्ना आमी जेजूक लागीं सरता आनी आमी जुलय म्हयन्यांत आसा, नियाळ करन आसा जुलय म्हयन्यांत जेजूच्या पवित्र रक्ताक विशेष मान आमी करन आसा. कित्याक आमकां भगवंत करचें जेजून ताच्या पवित्र रक्तान खुर्सार आमचे खातीर रगत वारोवन त्या ताच्या मोलीक रक्तान आईबुनातल्या खतावीन रक्ता मरेफात आमकां जेजून भगवंत केल्यान, नितळ केल्यान. आज हांव एक उतर काडटा जेजूच्या रक्ताक संबंध सहज उरलें. क्लोसरांचें पत्र अवस्वरी 1:20 वोळ. Colossians chapter 1:20. देवाचें उतर आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरेफात समाधान स्थापन करन भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सोर रचनाक आपणातय राजी करून घेवची म्हणून ताची खुशी जावन आसली. जेजूच्या रक्ता मरेफात देवान समाधान स्थापन करन आपणातय भुमीच्या अंतराळाच्या सोर रचनाक राजी करून घेतल्यान. असो अर्थ कितें? आज भगवंत लुईस आनी झेली मार्टिन देवान तांकां पवित्र केलें, नितळ केलें, तर देव आमकांय जेजू मुखान ताणें येदोळूच खुर्सार ताच्या रक्ता मरेफात सॅक्रिफिसा मुखान नितळ केला. तर मगाळ भवानी बेनी आमी आमचे थंय जरास आमच्या कुटुंबांनी समाधान ना. जरास प्रत्येक तरान काजारी जोड्यां मदें आमी पळयता सवार फुडें कितलीं काजारी जोडयां तुटोन आसात. वेगळा आसार ल्हान कारणा खातीर समरो एक दुबाव म्हणलो किडो, समरो एक चिंताप, समरो आनी कितेंय आज काजारां तुटतात. तर देवाच्या योजनाक आज सैतान ताच्या योजना मुखांतर आड पाय दिता आनी देवा तावन योजना तावन आमकां आमचीं कुटुंबां पयस करता. पूण केदळां आमी जेजूचें रगत कान गेलें, केदळां आमी जेजूच्या रक्ताचेर पाती येल्या, तें रगत कान घेवन आमी मागलें असलें वेगळा सार आमी आडावयेत. वी कॅन प्रे. आज आमी जेजूचें रगत कान घेवन मागलें तर कितलीं कुटुंबां बचाव जातीं, कितलीं काजारी जोडीं आज तुटोंक वेचीं बचाव जातीं. आमी स्वार संगती करता. आमी आमच्याच मनशां विशयांत, आमच्याच कुटुंबा वा ह्या काजारी जोड्यां विशयांत आमी स्वार फुडें हेरां कडेन उलयता, हेरांची सलाह घेता. सूख न्हय, सलाह घेवया. या लेट्स कन्सल्ट दी एक्सपर्ट्स. पूण आमचो सोमी आसा मोर दॅन एनीवन. सगळ्यांच्या की व्हरतो, आमचे खातीर जीव दिल्लो, रगत वरयल्लो. आज ताचें रगत कान घेवन आमी मागल्यार आमचो सोमी आमचीं कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या ह्या मनशांक काजारी जोड्यांक तांचो बांद कशें ताणें बसयलें देवान जोडलां मनीस मोडिना जावं. दॅट्स दी प्रॉमीस. आनी ही बसावणी तो जारी करता. पूण आमी बावडतान मागी जाय, आमी बसावणी घट्ट धरून मागी जाय. आमी जेजूक ताचें रगत कान घेवन मागी जाय. कशें मागचें? आज लुईस आनी झेली मार्टिन देवान तांकां पवित्र केलां. तर आमचीं कुटुंबां आमच्या भावा भयणीक तांची जोडी काजारी जोडी पवित्र जातात. देवाच्या योजनान ती मुखार सर अखेर पर्यंत सांगाता आसून देवाच्या निर्मोने वा योजना प्रकार देवाक महिमा दिवंक ते शकतले. कशें मागचें? एक ल्हानशें मागणें हांव शिकयतां. आज आमी मागया आमच्या कुटुंबां खातीर, प्रत्येक तरान काजारी जोड्यां खातीर जी कोण तुटोन वा वेगळ्या जराच्या वाटेर वा सैतनाक इडें दिवन आसात, असं सैतनाक बंदी करया. वी हॅव दी ऑथॉरिटी. जेजूच्या नांवान
आणि तुझ्या रक्ताने कुटुंबां बरी जावं आनी कुटुंबान समाधान स्थापन जावं आनी कुटुंबां बचाव जावं म्हणून आमी मागया. बिकॉज वी आर प्रिस्ट, आमी याजक जेजूच्या रक्ता वरवीं आमी मध्यस्थ. जेजून आमकां याजक केल्यान देखून कशें मागचें. आमी अशें म्हणटा, सस्नाच्या बापा हांव तुका बडयतां. ही दोन कुटुंबां वा ही दोन काजारी दोगां काजारी जोडें जांचे मदें आज वेगळो सार आसा, पूण बापा आमी जाणाव तुवें जेजू मुखार समाधान स्थापन केलां ताच्या रक्तान. तें समाधान ह्या कुटुंबा मदें आसा जावं. देखून जेजू तुज्या नांवान जे कितें तांच्या वेगळो आसार हाडटा तें सगळे आत्मे हांव बंदी करता तुज्या कुर्साक. आनी तुज्या रक्तान हें कुटुंब बचाव कर, नितळ कर, पवित्र कर. आनी हें तूं करताय, तुवें केलाय म्हूण हांव पतयो तुका अर्गां दिता. आमेन. इकडी बोर आमच्या दोळे दांब्या साज जाल्यार दिंबी गेल्या. आज आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागे जाय. आज आमची कुटुंबां बचाव जाय जाय. आज आमची काजारी जोडी बचाव जाय जाय. आज तांकां आमच्या हातांनी आमी उखलून धरया. सोम्या मुखार ह्या सक्रामेंतान सोम्या आसा, आमकां पळयता. ताणें कुर्सार आपले हात विस्तारून ताचें रगत वारोवन आमकां समाधान स्थापन करून बचाव केला. सैतानाच्या गुलामपणांतान आमकां ताणें सोडयलां. त्या सैतानाक त्या कुर्सार ताणें खेळायला. आज त्या सैतानाक आमचेर अधिकार ना. आमच्या कुटुंबांचेर काजारी जोड्यांचेर बिलकुल ना. तें देवाचें येवजण जावन आसा. एगडी बोर दोनी हात वयर उबारा. म्हज्या उपरांत हें मागणें करा. सगळीं कुटुंबां प्रत्येक जाणां उडास काडा. आसकी जी कोण वेगळ्या सराच्या वाटेर आसात, संबंद तुटून आसात, तांची सुखुशी करून आसात, देवाच्या येवजणेंतल्यान पयस सांबरो तो सैतान आज आमची कुटुंबां पयस करूंक, संबंद तुटोवंक झुजून आसा. पूण ताका आमचेर अधिकार ना. जेजूच्या नांवान बंदी करया आनी मागया. म्हज्या उपरांत सांगा. मोगळा बापा, मोगळा बापा, मोगळा बापा, आईच्या दिसा ह्या घडये म्हजें कुटुंब मोगाच्या मनशांक प्रत्येक तरान काजारी जोड्यांक जी कोण वेगळ्या सराच्या वाटेर आसात सोम्यांचेसो मोगळा बापा जेजूच्या नांवान तांकां समेस्तांक हांव तुका बडयता आनी ह्या घडये तुज्या उडासा काडटा सोम्याचो सॅक्रिफीस सोम्यान वरयल्लें रगत जेजूच्या नांवान सैतानाक ताच्या खोट्या आत्म्याक आमकां नाश करच्या आमकां वेगळा सार हाडच्या असमाधान हाडच्या आत्म्याक हांव आतां बंदी करता तुज्या कुर्साक बंदी जाल्लो जा. मोगळा बापा जेजूच्या नांवान ताच्या रक्तान आमची कुटुंबां धुवन काड, नितळ कर, काजारी जोड्यांक नितळ कर, वेगळा सार काड आनी समाधान आसा कर. हांव मागता जेजूचे नांवी. आमेन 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 आमेन. आमचे दोळ दांब्या. सौर काजारी जोड्यांक कुटुंबां भेटोवन जेजूच्या बलिदानाक मान कर. जेजू हें खंडीत आमचें थंय करता म्हणपत येवन आमी आमकां समर्पण करून घेवया. तुजें बलिदान सोम्या जेजू. 11 पेज 114. तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान
तुझे बलिदान सुमियान येशू तुझे बलिदान. वय आमची कुटुंब आमच्या मोगाच्यान जेजूच्या कुर्सा मुळांत आमी दवरया ह्या घडये. वावरतान तांकां कुर्सा मुळांत आमी हाडया. त्या कुर्सार तावन जेजून वळयलें रगत तांचेर आमी मागया. तांचेर ह्या घडये आमच्या कुटुंबाचेर मोगाच्या मनशां कोणाचेर आमी मागोवंक जाय तांचेर मागया. सोर वेगळो सार सगळें बांदपास बंदोड्यो पिडा आशिल्ला कितें आमकां पयस करता एकामेकां तावन जेजू काडता. ताच्या नांवान मागया. ताचें बलिदान व्हरतें, ताचें कस्मरण व्हरतें, ताचो तो दैवीक मोग व्हरतो. कोणूच आमकां ताचें तान वेगळीं करूंक शकना. सगळें ताका भेटोवया. तुझे कस्मरण सुमियान येशू तुझे कस्मरण तुझे कस्मरण सुमियान येशू तुझे कस्मरण तुझे कस्मरण तुझे कस्मरण सुमियान येशू तुझे कस्मरण तुझे कस्मरण सुमियान येशू तुझे कस्मरण तुझे कलतेपण तुझे कलतेपण सुमियान येशू तुझे कलतेपण तुझे कलतेपण सुमियान येशू तुझे कलतेपण तुझो दैवीक मोग तुझो दैवीक मोग सुमियान येशू तुझो दैवीक मोग वय सुमियान तुझो दैवीक मोग तुझो दैवीक मोग सुमियान येशू तुझो दैवीक मोग. आमची कुटुंबा उबान सुमयाक वंदन म्हणया. हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव वर्णिता आनी हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दोन्ही हात उबान स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 कुटुंबांका समर्पण कर. हर एका कुटुंबाच्या सगळ्या हालेलुया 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 आसवार संकष्टान वाईटान पिडेन गुलामपणान संपूर्ण समया तुझ्या नावान तू सुटका दे. तुझ्या रक्तान आज धुवून काढ. त्या रक्तान तुवें समाधान स्थापन केलाय आमच्या मध्ये आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी संबंधांनी असं जावं. सुमयान तुझी स्तुती करता. तुझे स्तुतीक सुमयान तुझ्या नावान तुझ्या मानाक सुमयान आमी अर्गां दिता. तुवें आमचें तें करताय आमच्या संबंधान आमच्या कुटुंबांनी करताय म्हणून वळखून. Yes Lord, we praise you, we thank you Lord. Bless us, heal us, deliver us, sanctify. Hallelujah, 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 hallelujah. आज आमची कुटुंबां आमी बडयत आसतना विविध गरजो ते सवाय आमी भेटोवया. प्रत्येक तरान आमच्या ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया. आमचे मंदिर जेजूच्या रक्तान तुवें नितळ करूंक संरक्षण सगळें लाभोवंक आमचे रितीऱ्यो आमचे मेसां हांगासर श्रेयासाक भाव भयणी ह्या मंदिरांत सेवा काम करतले सुमेस्तान सुमेच्या नांवान रक्तान संरक्षण मागोव म्हणून लागूं तांकां मेळो म्हणून आमी मागया. संगी आमचे रितीऱ्यो म्हटल्यार आपणाची इनर हिलींग स्पेशल सुमार 7 दिसांची सलोनवडच्या आमच्या भावाक तिरेकसार जावच्या एक खातीर आमी मागता. आनी हर एक कामां योजना सुमी आशिर्वादीत करूं म्हूण मागता आसतना हांगासर सबार ते सवाय आयिल्लीं आसात. सबार जाणांनी बरोवन गेल्यान सगळीं आमी भेटयता.
प्रदीतरण आज मागता हांव जल्म दिवसाचेर करची रोशविन डिसोजा फर्स्ट बर्थडे सॅम्युएल Angelo Meneges Wamanjur 60th birthday William Alva Thane Mortes Ruzai Rodriguez Kolapur Vijit D'Souza Sian Arana Argandim Gam Commissar Rafael Noah Martis Bijay Pavitrinda Dichamana Pravina Mendonça Goa Rita Rikunda Brigachidane Lablagatir Mulunta Padik Tesama Felix T Managers Ani Paul Fernandez Wamanjur job in UK for Pratik Andheri wedding function Kazaracha function Baretaran Zauncha Kapolin Wamanjur Session Sevadin Zelan Somiras Kartam Philip Dias Mulun Mary Lobo Pune Pulgatlani Sir Visser Pudlila Surat Myangati Forgotten Souls Arthur Olinda and Andrea D'Souza. Kutman Salulasangati Joyce D'Souza Paldane Benedicta Pereira Gantalgatte Agnes Dias 3rd death anniversary Sirsi. Kutman Salulasangati Alice Franco Managers and Matilda Fernandez Dixon D'Souza Malan Moina Sodas Lina Siquera Borivli Valerian Montero Borivli Celine Montero Borivli Mumbai Francis Philomena Richard Miranda Mary Lobo Alice Brito Ambernath, Montu Tauro Sahar, Tisra Minus Udaj, Sindari Suzanakre, Albert Mascarenas, Panir, Lawrence Rego, 27th death anniversary, Bachpe, Magdalene Martis, Sessions Gregory Lobo, Fermai. At the sound swim, Chita Sam Beton, so much best sound, Amazon Givian. प्रवेश गीत ये 33 पेज नंबर 30 संतोषाच्या उमळ्यानी भरण काळजा आमची तुझे तै उभारून तुका हसून तुका वणून गायता एका ताळ्यान वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवे आसो. जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज हाची वडिलां सान लुवीस आणि जेली मार्टिन 2015 ऑक्टोबरच्या 18वेर पापा फ्रांसिसान सान तेरेजच्या वडिलांक सांत म्हणून परगटलें. ह्या वेळी पापा फ्रांसीस अशें म्हणा लागलो, ही भाग्यवंत वडिलां लुवीस मार्टिन आणि जेली मार्टिन कुटुंबांत क्रिस्ती सेवेन जियोवन आपल्या दुवांपैकी जेजूच्या ल्हानपोल सांत तेरेजाच्या जिवितांत देवापणाचें बीव वाडोवंक दिसान दीस कुटुंबांत बावर्त सोडोवंक मोगाचें वातावरण
रुपीत केल्लीं जावन आसात. एकेच सेरेमनींत भुरगीं आशिल्ल्या काजरी जोड्याक सांत म्हूण परगटचें हें पयले परी जावन आसा. हें भाग्यवंत कुटुंब आमच्या सर्व कुटुंबांक एक आदर्श जावन आसा. आमी कोणी जेजू थंय बाबार्थांनी बरोवसो दवरल्यार आमी जेजू संगी चलोवंक समकोवंक आमकां आदार जाता म्हणलो हो बाबार्थ आमी ह्या कुटुंबाक पळयता आसतना आमच्या काळजांत उब जाता जावंक पुरो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, हें कुटुंब आमचें आदर्श काण घेवन आमच्या जिवितांत जेजू दाखोवन दिल्ल्या वाटेन चलोवंक मुखार सरया. खंयच्याय वेळार आमी जेजू तावन पयस गेल्या तर हे मिसाचें बलिदान पावते परी भेटोवच्याक ताजे लागीं बोगसाणें मागया आनी सर्व सांगाता म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमीन. सौम्याका कृत्कर, सौम्याका कृत्कर, क्रिस्ताका कृत्कर, क्रिस्ताका कृत्कर, सौम्याका कृत्कर, सौम्याका कृत्कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कलतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकांच्या गुलामपणांतलें तुवें आमकां सोडयलाय. तशें ससनाचें सूख भोगोवंक आमकां फावो कर. आमच्या समयां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जीत आनी रास करता ससनाच्या ससना. आमेन. होसेया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरस्पर अशें उलयता, इस्रायेला, सरस्परा तुज्या देवाशी परतून ये, कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय तीं उतरां घेया आनी सरस्पराशी परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. बायलां बदलाक आमच्या वोटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. आसिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक जायना. गोड्यांचेर आमी आनीक सावार करची ना. आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचे अविश्वासीपण पयस करून तांकां बरी करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तसो मोग करतलो, कित्याक म्हजो राग तांचो वयलो पयस गेला. हांव इस्रायेलाचेर दवा परी पडतलो. साळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबनानाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक येतलो. नवे फांटे ताका फुटतले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबनानाचे परमळ आसतलो. म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गवाचे पीक काडटली. एका दाखवली परी ती फुलतली. लेबनानाच्या दाका सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्राईमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंद आसा? हांव
हांवूच तांचे मागणें आयकता आनी तांकां राखता. हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको म्हजे वरवीं तूं सफळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो हीं उतरां समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोव. कित्याक सर्वेस्परसो वांटो नीट. प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोण पडटात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्त नावाडटलें. म्हजें तोंड तुजें कीर्तना वाडटलें. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. भोव कणवळ्या देवा म्हजो गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्तना वाडटलें. तूं आशेताय मनशाची सत्ती जिवानाक तर बर तुजी जाणवाय म्हज्या अंतस्करणांत. हिसोप झाडाच्या फाल्यान उदक शेणोवन म्हाका निर्मळ कर आनी हांव साफ सफाय जातलो. म्हाका धुवन काड आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्तना वाडटलें. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन काडून व्हरिनाका. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्तना वाडटलें. तुज्या सडवणेचो संतोश परत्यान हांव बोगासो कर. एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर. सरस्परा उगड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी कीर्तना वाडूं. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्तना वाडटलें. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सताचो आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. कामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. पळया हांव तुमकां वाकट्या मदें बकरे कशे धाडटा. देखून सर्पा बरी चतुर आनी पारव्यां बरी सादे बोळे जाया. मनशा लागीं सतराय चला कित्याक ते तुमकां नित्यसभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनेगोगांनी तुमकां झेरबांद मारतले. म्हजे पासत तुमकां रायां आनी अधिपती मुखार झडतेक रावयतले. पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोच तुमचे उद्देशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मरच्याक धन दितले. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पटलावदार म्हणले खातीर समस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. एक शहरांत तुमकां देख दितना आनी एक शहराक पळोवन वचा.
खरेंच हांव तुमकां सांगतां, मनशा पोत येवचे आदीं इस्रायेलाचीं शहरां तुमी भोंवून खबर करचे नात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी आमच्या वडिलांक पळयलां. एक भुरगें इस्कालाक वेता तर जाल्यार ताका सबारीची सत्राय आमी दिता. तशेंच आमचें भुरगें खंय भायर कामाक वेता या खंय पयणाक वेता तर आमी सर वडिलां तांकां सत्राय दिवची आसा. कित्याक मुखार येवच्या अवघडात हांव तांकां बचाव करीत म्हणलो आमची मोन. आनी आमी तांणी खंयच्याय कश्टांत पडोवन जमळचें आमचें मोन. आनी तांणी जागृतायेन तांच्या जाग्याचेर पावो जाय म्हणलें आमचें मोन. कित्याक तांणी तांच्या जिवितांत थोडे फावटी कश्ट पळोवंक ना जावंक पुरो. आमी पळयल्ले, आमी केदाळाय जागृत सांगता. आनी तांणी तांच्या जिवितांत बरें मेट काडी जाय म्हणल्या इराद्यान आमी तांकां बरी सत्राय सांगता. हेच्या वांजलांत आमी पळयता तर जाल्यार जेजू गेले त्या 2-3 दिसांत हांव शिसांक जागृतकाय दिता. तांणी तांच्या जिवितांत मिसांव मुंदरसून व्हरूंक वेता आसतना तांकां सत्राय सांगता. कश्ट येवंक पुरो, दगदणी येवंक पुरो आनी मुखार तुमकां विविध रितींचे कश्ट येता आसतना तुमी कितेंच भियोवचें नाका. हांव तुमचे संगी आसा म्हणलो तो बाबार्थ आनी बरवसो तो त्या शिसांक दिता. तो म्हणटा हांव तुमकां सुण्या वागटा मोदें धाडटलो, पूण तुमी सोरपा परी चतूर जाय आनी पारव्या परी सादे बळे जाय. कित्याक हांव तुमचे सांगाता आसा. तुमी कितें उलय जाय या कितें करी जाय म्हणलें तो प्रेरक आत्मो तुमकां दाखोवन दितलो आनी सांगून दितलो. तुमी कसलेच कश्ट काडी जाय म्हणून ना, हांव तुमचे सांगाता आसा. असलो बाबार्थ आनी बरवसो दिवचो जेजू आमचे संगी आमचें जिवीत जोडूंक मुखार येता आसतना आसत जाल्यार आमी कित्याक भिये जाय. जेजू थंय आमी केदाळा बाबार्थान जियेता, बाबार्थान वाडटा. त्या दळा आमकां ताजो प्रेरक आत्मो हरी एक फावटी सांगात दिता म्हणलो बरवसो आमचे थंय आसूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, तेंच उतर जेजू आमकां शिसा मुखांतर आम्हा सर्वांक दाखोवन दिता. ताजीच मेल पंक्त आमी घेवया आनी आमच्या जिणेंत कसलेंच मेट काडूंक येता आसतना ताजो अनुभव, ह्या शिसांचो अनुभव आमच्या जिवितांत घेवन आमचें जिवीत बऱ्या तरान मुंदर व्हरूंक जेजू लागीं मागया. पानसंको 104 C24. काणिको हाणयल्या सवेश परा स्वीकार कर तूं दयेन येरसणारा. सर्वेश परा देवा सृष्टी रचणारा अर्पितो तुका आमी तन मन धन आमचें. ना कांय सोम्या आमचें सगळें स्तर तुजें. कुरपेन नेटय जिवीत आमचें. काणिको हाडनायल्या सर्वेश परा स्वीकार कर तूं दयेन येरसणारा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयता ह्या बलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचें प्रयत्न दिसान दीस
अधिक सफळ कर या आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे इसवेस आमची काळ जाऊ बारूया आम्ही ती सर्वेस्पराथंय उबा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वेश आम्ही करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वातही जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटतांव थीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक खरराचें हें रगात पातकांचें मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावर्थ सोगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिबिताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्व्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वराक बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव वार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू संगता
त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया गुण या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अतिरेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार कावकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं. माया मोगासून एक अर्ज करतो जावन आमी एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. काळीस म्हजे सोमिया गायता तुजी महिमा, बोवडा अत्रेगान रक्ता तुज्या येण्याक. काळीस म्हजे सोमिया गायता तुजी महिमा, उक्तें दुरुंदार दुर्बळें बेडार येण्याक तुज्या तयार. तर ये सोमिया आयक म्हजो ताळो, सदां काल तूं म्हाका दैवीक आदार तुजो. प्रार्थुया. बापा, येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय. ससनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. या आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमच्या सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शांती दिवन धाडताय या संवसारांत म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूंक कृपा दी तूं म्हाका. जावच्या खावे चतुर सर्पा बरी, भोळो जावच्याक एका पारव्या बरी. जावच्या कुसवाड हांवें या संवसारी
लाभय सोम्या म्हाका कृपा करी.